नमस्कार. अंत्रुज पत्रकार संघाची 15-16 तारखेक क्रिकेट सर्त जाता. ही 14वी क्रिकेट सर्त जावन आसा. तेन्ना जर वचत पळोवंक वचत जाल्यार भरपूर असो प्रतिसाद आमकां मेळिल्लो आसा, असो केन्नाच मेळूना. म्हणजे दर वर्सा आमकां ह्या टोर्नामेंटाक, ह्या स्पर्धेक टिमी वाडत आसा. मुख्य म्हणजे हो टोर्नामेंट करपा फाटल्यान हेतू आमचो की आमच्या हे जे सरकारी जे अधिकारी आसा ते विविध डिपार्टमेंटांनी हांगा आसा, धारबांदोडे ते फोंड्या पर्यंत ह्यांची सगळ्यांची एकामेका कडेन ओळख जावची, मित्रत्वाची भावना निर्माण जावची ह्या दृश्टिकोनांतल्यान ही सर्त आमी आयोजीत केल्ली आसा. आतां ह्या सर्तीक आमकां उद्घाटन आसतलें आमचें 15 तारखेक आनी मुखेल सोयरे म्हणून उद्घाटक म्हणून आमचे वीजमंत्री बाब सुदीन ढवळीकर हांच्या बरोबर मोगोचे नेते केतन भाटीकार आसतले. शिवाय आनीकय आमचे गेस्ट तांच्या मदीं आसतले. बरोबर 9:30 वरांचेर उद्घाटन जातलें आनी अवघ्या अर्दवरान 10 वरांचेर आमची सर्तीक सुरवात करतले. पयल्या दिसा 15 टिमी आणि दुसरे दिसा 9:30 दुसरे जे 15 टिमी आसा त्यो खेळाक सुरवात करतले. आणि हाजो जो बक्षीस वितरण कार्यक्रम आसा, ह्या बक्षीस वितरण कार्यक्रमाक आमकां आमचे कृषी मंत्री बाब रवी नायक, तशेंच क्रीडा मंत्री श्री गोविंद गावडे, आमदार गणेश गांवकर, आमचे चेअरपर्सन बाब आनंद नायक, कुट्टीचे सरपंच अभिजीत गावडे, असे विविध क्षेत्रांतले लोक हांगा आमकां मुखेल सोयरे आनी किंवा बक्षीस वितरण कार्यक्रमाक हांगा हाजीर आसतले. बक्षीस वितरणा नंतर एक आमची सगळ्यांची एक बैठक जातली आनी बैठकींतल्यान आमी ह्या सगळ्या टिमी आमचो जो पण टुर्नामेंट जाला हाचो आढावा घेतलो. देव बरें. नमस्कार. अंत्रुज पत्रकार संघ फोंडा आणि गोवा टेनिस बॉल क्रिकेट असोसिएशन हाचे जोड पावलां दर वर्सा प्रमाणे ह्याही वर्सा आमी येता ते फेब्रुवारीच्या 15 ते 16 तारखेक धारबांदोडा तालुका आणि फोंडा तालुक्या ह्या तालुक्यांतले जे सरकारी कर्मचारी आसा तेंचे खातीर 14वो टेनिस बॉल क्रिकेट टुर्नामेंट ऑर्गनायज करता. हो टुर्नामेंट ऑर्गनायज करपा फाटलो उद्देश म्हटल्यार जे कर्मचारी आसा तेंचे भितर एक मित्रत्वाचे नाते तयार जावचे आणि आमच्याय बरोबर तेंची वळख जावची ह्या दृश्टिकोनांतल्यान हो टुर्नामेंट आमी ऑर्गनायज करतात. ह्या टुर्नामेंटाची खासियत म्हटल्यार दर वर्सा आतां हो 14वो आमगे सिजन, पण दर वर्सा टिमी आमकां वाडत आसा. ह्या वर्सा विक्रमी अश्यो 29 टिमी ह्या टुर्नामेंटात सहभागी जाल्यात. तितून भितर एक 28 टिमी जर सोडले जाल्यार अंत्रुज पत्रकार संघाची टीम आसा. हो टुर्नामेंट आमी 2 दीस खेळितले, 15 तारीख आनी 16 तारीख. 15 तारखेर 14 टिमी खेळटल्यो आनी 16 तारखेर 15 टिमी खेळटल्यो. हेची फायनल जी आसा ती आयताराक जातली आनी शेनवाराक 15 टिमी आनी आयताराक 14 टिमी खेळितले. 15 तारखेक जी टीम फायनला पावतली आनी 14 तारखेची फायनला पावतली. तेंचे दोगांचे करून आमी फायनल घेतले. आनी हेतूंची प्रायज जी आसा ती अशी आसा, आमी विनर आनी रनर अप आनी सेमी लुजर्स हांकां कॅश प्रायज प्लस ट्रॉफी दितले. आनी त्या भायर वैयक्तीक पातळीर बेस्ट बॉलर, बेस्ट प्लेयर हे बाकीचे आसतले. ह्या टुर्नामेंटाचें वैशिश्ट्य म्हटल्यार जे आमी खेळगडे आमच्या मैदानाचेर उपस्थित असतात तेजी पेक्षा दुप्पट आनी चड लोक हो टुर्नामेंट पळोवपा खातीर उपस्थित असतात. ह्या आमगेल्या टुर्नामेंटाची खासियत. आनी अशा गोंयभर पातळीचेर असो एक पत्रकार संघ जो टुर्नामेंट घडोवन हाडटा तो अंत्रुज पत्रकार संघ घडोवन हाडटात. आनी तो आख्खे गोंया भितर गेल्या 13 वर्सां फामाद जाल्लो आसा. आनी ह्याय वर्सा हो त्याच लेवलाचेर जातलो अशी आमकां अपेक्षा आसा.